Like, subscribe, and get notified. जवळजवळ आज जो प्रश्न एक येयल्लो आसा निर्माण जावन की फॉरेस्टर जे आसा आमची पंचायती एरिया जी पडटा WRDची ती आज ते येवन एब्जॉर्ब करपाक लागले आसा. तितून खुबशे हे ह्या प्रॉपर्टी ओनरय बी आसा ते नांव घेतना हांव पण तेंच्यानी आमकां सांगलेलें आसा. इवन क्रिस्तान सुद्दां आमकां सांगलेलें सोल्डारकी मिटिंगेक आमच्या सुद्दां गेल्या तेणी सांगलेलें की ते आमचे फॉरेस्टर येयल्ले आसा आमच्या वाड्या भितर आनी ते फातर घालून एरिया कॅप्चर करपाक लागले आसा. सो आज सगळे एकवट येवन तेणी सांगलें की आज एकवट येवन आमी सगळे रावया हांगा पत्रकारां आपया आनी तो विशय मांडया म्हणून. सो म्हाजे जे दापटकार लोक आसा दापटकार आसा तेंकाय 89 लावन लोकां भितर तेय आसा तेंकाय परत फॅमिली हे मेळना जागी मेळना. आमी आयज परत झगडटा कितलीं वर्सां जालीं हांव चड ना 19 वर्सां भुरगो आसा पूण हांवें खुबशे आयकलां लोकां कडल्यान की कितलीं वर्सां जालीं लोक झगडटा आमकां अजून बरें प्लॉट मेळना जागे मेळना अशें म्हणून खुबशे आयकलें बी. पूण हेजेर आयज पर्यंत कितले सरकार जावन सुद्दां गेले केन्ना हे विशयाचेर केन्ना कोण उलोवपाक येयला ना. येवन उलयता खरें एक वर्सां करता खरें अशें म्हणटा सुद्दां आश्वासन दिता पूण त्या आश्वासनाचेर कोण धार घेतना. सांगपाचें कशें आहा आमी सीएमा कडेन मागता तशें आमच्या आमदारा कडेन मागता सगळ्या लोकां कडेन मागता जे मिनिस्टर पावरा आसा तेंचे कडेन की हे लोकांचो जो निर्णय आसा तो तेंका न्याय मेळपाक जाय तेंकां हो बेगिनाच बेगीन घेवन दिवची इतलेंच. 40 वर्सां पयलींचो विशय आसो आनी जेन्ना 25 वर्सांचो तुजी एज आसा सरकारा लक्षांत कित्याक वचलें जेन्ना तुमकां भुरग्यांचें लक्ष आसा पळय आमी कितें आसा आमी हांगा जाल्ले आसा हांगा आमी व्हड जाल्ले आसा आनी जे लोकां कडेन बसता लोकां कडेन भोंवता आमी एज कमी आसा खरी पूण लोकां कडेन बसता ते एजीन खूब व्हडले आसा ते आमकां एक्सपिरियन्स दिता ते आमकां सांगता लोक येवन बाबा अशें अशें घडटा वाड्या भितर अशें जाल्लें आसा म्हणून लोकांनी खुबशे सांगलेले आसा आयकताय बी कोणी कोणी कितें सांगताले जे शाळेंत वयताले जे भुरगे आसले स्कुलाक वयताले तेन्ना खुबशे विशय ह्या विशया खातीर खूब झगडे जाल्यो पंचायती कडेन सुद्दां हेजी पयलींय जाले आसा. हे हांव इतलें म्हण मागता की हे विशयाचेर जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान नजर घालून हो निर्णय सगळो करून वेवस्थीत बसून दिवचो. कारण म्हणजे इतलेंच की आज आमी जवळजवळ 30-40 वर्सां जालीं आमकां हे धरणग्रस्तांक हाडून हांगा स्थलांतर केले आनी जो न्याय दिवपाचो आसलो जो हक्क दिवपाचो आसलो तो आज पासून सरकारान दिलो ना. प्रत्येक सरकार येता सांगता हे तुमकां दितले खंय मिटींग जाली सांगतात की तुमगे रायट तुमकां दितले पूण आज पासून तो हक्क दिला. जवळजवळ 40 वर्सां जालीं तितून 89 फॅमिलीज आहात मिसींग आहात आनी आमी अशें आयकलें की ह्यो ज्यो कांय ओपन प्लेसी आहात ज्यो सरकारान पयलीं फातरशे आसले काही दोंगरशे आसले म्हणून ओपन प्लेस दवरलेल्यो बुरलेल्यो तितून लोकांक जागे दिवून आसले ते आज डिपार्टमेंट काडटा इरिगेशन डिपार्टमेंट काडटा आनी फॉरेस्टाक दिवपाक सोदता. आमगे इतलेंच मागणी आसा ह्या सरकारा कडेन ह्यो फॉरेस्टाक जमनी दिवची न्हू जाता जाल्यार त्यो निवळ करून जाता तशी खंय डेव्हलप करून हे लोकांक 89 फॅमिली पयलीं दिवच्यो आनी मागीर सरकारान खंय एखादी जमीन उरता कोणाक खंय डिपार्टमेंटाक दिले आमगे काय तितलें ऑब्जेक्शन ना पूण आमचे इतल्यान दिसता की लोकांक दिवची ते जमनी काही रायट आज पासून जे डॉक्युमेंट दिवपाक आसले क्लास 2 आसले क्लास 1 करपाक आज पासून गेले ना. हे सरकारा कडेन मागणी करता की हे तुमी पयलीं करतात आज एसामली चालू आसा हेजेर सरकारान गव्हर्नमेंटान लक्ष घालचें आनी हे पयलीं सोडाव करचें आनी त्या नंतर मागीर सरकारान सांगून कंप्लीट करून लोकांक ज्यो जमनी दिवपा आसात त्यो सगळी पयलीं क्लियर करात. आज पासून उदक ना एक डेमाच्यान एक लायन हाडलेली 75 करोडांची लायन एक हाडलेली म्हाका दिसता 75 पयशांसून ते लायनीच्या उदकाचो फायदो आज पासून वाडकारान जालो ना. पूण हे लोकांक अशेंच दवरतले काय कितें तुमी म्हणून हांव सरकारा कडेन एक मागणी करता बेगिनात बेगीन हे प्रश्न सगळे सुटाव करचे आनी मागीर आमी तेन्नाच म्हणटले की सरकारान ह्या लोकांक न्याय दिलो. Watch on Herald TV.